A goods tempo with expired fitness has occupied valuable parking space in the Penji market area for over 15 years. Shockingly, a local shopkeeper continues to use it as a godown in the broad daylight, while police, RTO officials, and municipal authorities remain indifferent to the blatant misuse of public space. नमस्कार. आज आम्ही असा पणजे बाजार परिसरात ह्या रस्त्याचेर सध्या पार्किंग चार्जीस लागलेले ना आणि जागा फुकट गाडी स्क्रॅप तरी पूण एक बऱ्या रितीन गुदांव तयार केल्लेलो आमच्या नजरेक येता. दिसा धवळ्या आनी पणजे बाजाराच्या चौकार एक स्क्रॅप गुड्स कॅरियर टेम्पो हांगासर पार्किंग स्पेस ऑक्युपाय करून उबी आसा. ह्या दुकानदारान आपलो म्हाल ह्या टेम्पो भितर भरून एक गुदांव भशेन वापर केल्लो आसा. तेन्ना पुलीस, RTO आनी म्युनिसिपालिटीक कोणूय कशा रितीन फटोवपाक शकता हेंच ह्या घडणुके वयल्यान आमकां समजता. देव बरें करूं.